गजाल घडलेली आसा आनी हे रिपिटेडली जावपाक लागलेले आसा आनी हेजे फाटल्यान जर मेन कोण रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार ते MPA. आयज मुर्मा गोवा पोर्ट ट्रस्ट म्हाका खबर ना ते कित्याक लागून अशा लोकांक आमच्या मुरगांवच्या लोकांक सोदोवपाक सोदता. आयज ही फर्स्ट केस न्हू, तुमकां खबर आसतलें मिडियाक आनी बाकीच्या आमच्या लोकांकूय खबर आसतलें. सेम रिपिटली तेंच्यांनी भरत लेनाचेर केल्लेली, बोगद्याचेर आमचे भरत लेन आसा थंयसरूय ते घरां मोडपाक येयलेली. आमचो येदो व्हडलो मंडप आसा मुरगांवचा राजा, जो इतली वर्सां जाले, जो आमचो गणपती आमी थंयसर पुजता, थंयसरूय तेंच्यांनी मंडप मोडपाक लागून म्हळ्यार कशें तेंचें चल्लां, इंडिव्हिज्युअल टार्गेट करपाक लागलेलें आसा. त्याच प्रमाणे आमचे जे मारुती टेम्पल आसा जेटीचे, थंयसर तेंच्यांनी इश्यू केलेलो आसा, तांकां नोटिसीस काडलेले आसा, तांकां कोर्टान व्हेल्लेले आसा. म्हळ्यार आयज जे आमचे रिलिजियस प्लेस आसा, जे आयज आमचे लोकांची घरां आसा, आयज आमचे कितलीशी कॉपेल आसा, चर्च आसा, तांकां नोटिसीस काडलेली आसा. सो आयज ही MPA आसा, दे आर अगेन्स्ट द पीपल ऑफ मुर्मा गोवा. आनी आयज हो जो विशय आसा आमचो बाप अनिल काणकोणकराचो, हो विशय आतांचो विशय न्हू. हो विशय जो आसा तो म्हाका दिसता हे घर जे आसा एक्झिस्टिंग हे ताका जाली ऑलमोस्ट 90 इयर्स. सो एक 100 वर्साचें घर जे हांगा आसा पोर्चुगीज टायमा वरसून, आनी तेजे पेपर म्हणटा ते अनिला कडेन आसा. सर्वे नंबर जो आसा तेजेर आसा, जे सर्वे भितर थंयसर ते घर एक्झिस्टिंग आसा म्हणून दाखयता. प्लस ते नांवाचेर आसा घर, ललिता काणकोणकर, आनंदुरी ग्रँडफादराच्या ज्या आज्याच्या नांवाचेर घर आसा. आनी हो विशय इतलो आसतना सुद्धा हो विशय हांवें असेंब्लीन मांडलो. अँड ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस म्हाका एश्युरन्स दिले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान, आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्री बाबूश मनसरा, तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लेले. आनी म्हाका खंय तरी दिसता हेच्या फाटल्यान गव्हर्मेंट लेवलाचेर खंय तरी मिस्टेक जाल्लेली आसा सर्वेच्या भितर. आयज सर्वे खंय तरी रॉंग जाल्लेली आसा. कित्याक जेन्ना एक्झिस्टिंग हाऊस ऑलरेडी आसा सर्वेचेर दाखयता, आनी जेन्ना ही जागो MPDन विकतो घेतला म्हणटा, जाल्यार तुमी जी एक्झिस्टिंग घरां आसा तांकां तुमी डेमोलिश करूंक शकना. आनी हो एक मनशाचो अधिकार. आनी जेन्ना गव्हर्मेंट स्वता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो अनाउन्स करता की जितली घरां आसा गव्हर्मेंट लँडाचेर ती आमी रेग्युलरायज करतली, जाल्यार हेज्या भितर MPA खंय तरी येता आनी मदीं असली लाडिंग करपाक सोदता. सो आय कंडेम द एक्ट ऑफ MPA जे जाल्लेले आसा. आयज ते हर इश्यू वयता आनी कोर्टान वयता. आयज हेज्या पयलीं ते कोर्टान गेलेले, अनिल बाब ती केस झगडटालो आनी ती म्हाका दिसता आमचे लोअर कोर्टान तो जिखलो, मागीर डिस्ट्रिक्ट कोर्टान तो जिखलो. तेज्या उपरांत तेंच्यांनी अपील केलें हायकोर्टान. हायकोर्टान सुद्दां म्हळ्यार येतले जे पयशे जे लिगल सायडीक फक्त ते केसीक लागून जे मोडला, लोअर कोर्ट जावं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जावं हायकोर्टान, म्हाका दिसता अननेसेसरिली तो बर्डन घेता. आनी तो एकट्याचे घेयना आपल्या घराचे, सगळ्यांचे त्या वाड्यार जितली घरां आसा ती. आनी आयज हायकोर्टान ऑर्डर दिलेली की बाबा हेजो रिसर्वे जावचो म्हणून, आनी रिसर्वे म्हणटा तो बरोबर जाल्लो ना. आनी कोर्ट हॅज बीन मिसगायडेड. आनी हो MPA जो आसा ते फास्ट करपाक सोदता. आनी तेज्या लागून आयज ते हांगा येयलेले डेमोलिशनाक लागून. आयज आख्या लोकल्सान, आमच्या मुरगांवचे सगळे लोकल्सान, हरबरचे लोक, बाकीचे लोक सगळे जण हांगा एकठांय येवन तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला. आयज तांकां कांय कोणेन कांय म्हणूं ना, रिक्वेस्ट केला बाबा तुमी हे घर डेमोलिश करूंक शकना. हे घर पयलींसून आसा, तुमी लिगली तुमी सारखे आसतले, बरोबर आसतले, बट मनशाचो एक अधिकार, एक मनशाचो एक आम मनशाचो अधिकार कोणूच व्हरोंक शकना. आनी घर म्हणटा ते ताका सगळ्या मनशाक आपले घर म्हणटा ते आवडचे आसता. आनी हांवें पयलींच सांगलेलो आसा, जेन्नाच्यान हांव आमदार जालोलो, मुरगांवान म्हणटा ते एक घर हांव डेमोलिश करपाक दिवना. कित्याक आमी खूब डेमोलिशन पयलें मुरगांवान, पयलीं खूब घरां पयलीं बायणाचे सगळे डेमोलिशन जावन गेले. सड्याचेर इंडिव्हिज्युअली टार्गेट करून डेमोलिशन केल्लेली आसा घरां. बट हेन फुडें मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एक घर डेमोलिश जावपाक दिवपाना. आनी हांव अजुनूय चॅलेंज करता, MPAकूय चॅलेंज करता आनी सगळ्यांक चॅलेंज करता, एक घर डेमोलिश करून दाखया. आमी अशेंच उबे रावतले, सगळे लोक आमचे मुरगांवचे उबे रावतले, बट एका घराक आमी हात लावपाक दिवपाना. आनी गव्हर्मेंटाक हांव परत थँकफूल म्हणटा, कित्याक जे हिसपान तेंच्यांनी आतां न्यू कायदो हाडला रेग्युलरायज करपाची सगळीं घरां ऑन गव्हर्मेंट लँड. आनी हेजे स्टार्ट जे जाता ते 4 ऑक्टोबराक जाता. 4 ऑक्टोबराक आमचो ऑनरेबल होम मिनिस्टर, युनियन होम मिनिस्टर श्री अमित शाहजी हो गोंयान येता आनी तेज्या हातीन ही सगळी फॉर्मां दिवपाक जातली. आनी तेज्या भितर हांव मागता आमचे अनिल काणकोणकार तेणेनूय
ते प्रोग्रामाक येवचो आणि ते फॉर्म घेवचे आणि ते रेग्युलरायझेशन घालचे. गव्हर्नमेंटान सांगला जी गव्हर्नमेंट लँडाचेर जागा आसा, कोणाची घरां आसा प्रायर टू 2014, सो 2014 हेजे घर केन्नाचे नासा. 2014 जी 2014च्या पयलीं आसा तांकां सगळ्यांक रेग्युलरायज करतले. तेजे भितर अनिल काणकोणकराचे घर येयले आणि आमच्या आख्ख्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सी स्पेशली सडा, बोगदा, जेटी सगळ्यांची घरां आसा ती गव्हर्नमेंट लँडाचेर आसा. सगळ्यांची घरां लिगल जातली, रेग्युलरायज जातली. तेच्या लागून परत एकदा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक डॉक्टर प्रमोद सावंताक आणि आमच्या गव्हर्नमेंटाक धन्यवाद म्हणटा. ऑलमोस्ट 23 lakhs टोटल एरिया. आउट ऑफ दॅट गव्हर्नमेंटान तेंचे घेतला अराउंड 11 lakhs चिल्लर कितें. ओके, एज ऑफ प्रॉपर्टी एज पर द सर्वे प्लॅन, ओल्ड सर्वे प्लॅन 13/8 तेतून तेजें नाव क्लियर कट मेन्शन केल्लें आहा आनंद धुरी म्हणून. ओके, आमी सर्वे हांव पर्सनली गेल्लो लँड सर्वे डिपार्टमेंटान. आमी तेंचे कडेन प्लॅन रिसंट प्लॅन विचारलो, दिवना. ताका सांगलें आमचे कडेन ओल्ड प्लॅन आहा पळय, हो ओल्ड प्लॅनान तुमच्या 13/8 आसलेले पळय हांगा कशें शिफ्ट जाले तेंचे कडेन आन्सर ना. सेकंड थिंग, आतां कोर्टान कमिशनरान अपॉयंट केले, तो पेपर वर्क एज पर द लँड सर्वेन कितें आहा पळय तेजेरूच कित्याक गेलो. ही टू काम रिवील द हिस्ट्री. तेणे हिस्ट्री रिवील करूं ना, निदर तेणे फूल हे करूं ना, मेजरमेंट सुद्दां करून ताका विचारलें तुमी आसले तेचे नाल्यार ताका विचार तुमी फूल मेजरमेंट केला. वाय हॅड गिवन ओनली द डिसिजन वॉट हॅड कम ऑन अ पेपर. तेंचे लँड सर्वे रिमार्क हितून आहा तो रिकॉर्डान आहा तो प्रिवियस रिवील कित्याक करूं ना, म्हाजो क्वेश्चन तो. आतां आमी रिसंट प्लॅन आयजूच प्लॅन हे केला, हितून हेजे क्लियर कट मेन्शन आहा दीस इज हाऊस. हांगा खूब जाणांची घरां आहा, यू कॅन सी. वाय ओनली दीस हाऊस इज टार्गेटेड. 13/8 petition number. Second thing, in their agreement, which I had gone to the papers also, in their agreement it is clear cut mentioned. State government had sold the land to MPT trust. Now, Potrus, sorry. Now it is trust, and it is clear cut mentioned that cannot now change karta, but they need to take a permission from the state government, which I have not taken till yet. तर तांकां विचार. पळय ते एक गब्बर जाल्लेलो आसा, शोलेचो गब्बर आसता न्हू, ह्यो आमचो मळमगांवचो गब्बर जाल्लेलो आसा. तांकां दिसता सगळी जितली मळमगांव जमीन आसा ती सगळी तेंची, उदक तेंचे, झाडां तेंची, सगळी तेंची. आनी आमी पयलींसून जी हांगा स्थानीक आसा ती कितें तर तांकां व्हॅल्यू ना. पोर्चुगीजान आसलेले डिवायड अँड रूल तशें आतां हांगा करूंक येयला. एकूच घराक टार्गेट करता, बाकीच्या घराक ना. कित्याक तेंच्या भितून फूट पडुनी म्हणून. हे खंयसून शिकला हे. आमी गोंयकार आणि गोंयकारांची घरां वाचोवपाक आमी सदींच फुडें आसतली आनी एक घर मोडूंक दिवची ना आमी हांगा. आमी सदांच अगेन्स्ट आसतली आनी म्हणटात की आमी MPHDचे अगेन्स्ट आसा. अगेन्स्ट कित्याक आसा, लोकांच्या हितान कितें कामूच करना जाल्यार सदींच अगेन्स्ट काम करता. सदींच एवरी टायम उठता तिठता घरां मोडपाक येता. कित्याक येता, येदेशे जाग्यान तेंचें कितें जावपाचें आसा, तेंचो पोट येवपाचो आसा हांगा ना न्हू. मागीर कित्याक यूज आसा हे. आमकां फक्त लोकांक छळपाक, तांकां टॉर्चर करपाक सोदता. खंय ना खंय आमकां बिजी दवरतात असल्या कामान. तेज्या खातीर हे टार्गेट. खंय ना खंय भितरले लोक आसा पळय थोडे ते करतात असले डिवायड अँड रूल. तशेंच करून आमकां हे फाटीं ओडूंक सोदतात आनी आमी हे जावपाक दिवचे ना. आमी एक घराक न्हू, एक इंच सुद्दां जागो आमी हांगाचो दिवचो ना तांकां. आमी कशीच वगी रावची ना. आतां कितें आहा, आतां हे घर हे जे अनिल काणकोणकर न्हू तेच्या आईच्या नांवाचेर तेणी आतां ऑर्डर काडलेली आहा न्हू. अनिल काणकोणकर हो म्हाजो भाचो. तेजे न्हू म्हाजे मामाचे चेडूं म्हाजे. आनी हे घर न्हू, हे घर आमच्या राशीचें. हांव म्हाजें नांव ज्ञानेश्वर पेडणेकर, ज्ञानी म्हणटात म्हाका सगळें. हांव हांगा जल्माला, हार्बर जल्माला, कळ्ळें न्हू. आनी हे घर न्हू, हे लुगार पयलीं न्हू सावथ वेस्ट रेल्वेची पयली लुगार ही MPTन जाल्लेली. ते आमकां खबर कित्याक तेन्ना आमी न्हू आमच्या भुरग्यापणान आमी फायल केल्लेली केस, कळ्ळें न्हू. मागीर आमचे हें जालें, मागीर स्टॉप जाली. तेन्ना आमकां त्या टायमार आमकां न्हू हांगा न्हू हे MPT थोडे अशें आहले तेन्ना MPT हे की आमकां हॅरसमेंट करतालो न्हू. जे घरां MPT जे घरां हाडली हांगा न्हू आनी त्या घरान MPT कामां आहलेलो तांकां न्हू ती मोडल्या शिवाय तांकां तेंच्यानी आख्खे कांय दिनाले, पयशे दिनाले. अशी घरां न्हू कितलीशीं मोडलेली आमचे. आनी म्हाजो मामा जे आतां जे घर मोडपा येयला न्हू, तो म्हाजो मामा आनंद धुरी. ह्यो म्हाजो मामान फर्स्ट टायम न्हू घर दवरलें. तेणी सांगलें आपल्या तुमचे पयशे बी कांय नाका, आपण घर मोडना. आफ्टर 6 years न्हू मागीर तेंची थोडी केली 3-4 त्या टायमाची 3-4 जावन तेंची पयशे दवरून बाकी पयशे मेरे हे करून हे घर वर्सां जाली किती. हे घर आतां म्हाका जाले 58 years जाले. हांगा जल्मलो, हांव हांगा जल्माला जाल्यार न्हू हे घर आमचे राशीचें घर. जाल्यार म्हाका सांगतो हांव म्हाजें एकूच पॉयंट आहा, तुमकां तर तुमकां तो घरा मोडपाचें आहा न्हू. हांगा कितें प्रोजेक्ट घेता
तो एक पॉयंट हा. सेकंड थिंग माझो मेन पॉयंट घेता तुम्ही एकूच घरा टार्गेट कसो केला. हांगा घरा आनीकूय हा. सकयल्या एक मिनटारी सकयली घरा आमी मरे कोणाक मरे कॉन्टॅक्ट करना पूण ह्या स्टेजी सांगचें पडटा आमकां जाल्यार आमी कितेंय करूंक शकता. जाल्यार त्या घराक त्या टिकीना आनी एकूच घरा कित्याक टार्गेट केलो ह्यो आमचो पॉयंट. टार्गेट करता तुमकां आमकां खबर ना ऑब्वियसली टार्गेट केला. ह्यो टार्गेट केला. एकूच घर कित्याक टार्गेट केला. ऑब्वियसली टार्गेट तुम्ही तर ऑर्डर हाडटा जाल्यार आख्खे घर तुमचो लोकांना मरे चल मानता चल ओके तुमचो म्हणून जाल्यार आख्खी जितली घरां न्हू तितल्यांकन तुम्ही ह्या ऑर्डरात मागीर पळोवया आमी. पूण तुम्ही एका घरात कित्याक टार्गेट करतात ह्यो आमचो पॉयंट. 2005 झगडटा ही केस. 2005 झगडटा पळय ती हायकोर्टात सिव्हिल कोर्टात डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आमकां ऑर्डर दिली की ही एमपीटीक जागा लागना म्हणून. सिव्हिल कोर्टाने ऑर्डर दिली की एमपीटीक जागा ऑर्डरी माझ्या कडेन सगळे आहा ते जिखलो केस. मागीर कितें केलें अपिलाक गेले एमपीटी हायकोर्टाक अपिलाक गेले जाल्यार हायकोर्टान एमपीटी कितें जालें की तुम्ही लँड सर्वे हे करा म्हणून अपॉइंट करा म्हणून की तुम्ही हे करा म्हणून एरिया हे करपाचे कमिशनर अपॉइंट करून ती एरिया हे करपाचे. आता कमिशनरान बीन कितें केला खबर आहा जो एमपीटीचो रिपोर्ट आहा पळय तोच रिपोर्ट दिला की ती एमपीटीची एरिया म्हणून. आता तितून कितें जाला ही भितर आमचे प्लान आमच्या आजोच्या नांवार बीन सगळे हे आहा जागा हेजे हितून जी 23,000 स्क्वेअर मीटर असलेली पळय तितूंतली एमपीटीन 11,000 घेतली आणि बाकीचे आमचे आहा पळय ते गव्हर्नमेंट लँडरूच आहा. पेपर सगळे ऑन पेपर आहा गव्हर्नमेंट. जजाक बिजाक सगळ्यांक दाखयला हांवें तरी जज बीन आयकपाक रेडी ना आनी तांकां डायरेक्ट सेटिंग करून हेंच्यानी सगळें तें म्हटलें की डेमोलेशन आयज काल ऑर्डर काडटा आयज डेमोलेशन हे करता म्हाका इश्टे हाडपाक वचून चान्स दिवंक ना. भितर सगळी सेटिंग केल्ली आहा आनी जी आमची एरिया आहा पळय बॅलन्स एरिया ती खावपाक सोदता एमपीटी. जे 11 लाखांनी 12 लाख उरला पळय ते ओके 11 लाखांनी खावंक सोदता. ही सगळी लँड सर्वे आनी एमपीटी आणि आमचे जे कोर्ट बीन आहा सगळे मिला ही आमची एरिया हे करपा आनी म्हाका टार्गेट करून बाकीची सगळ्यांची घरां उडोवपा. आता भितर खूब आहा चर्च आहा देवूळ आहा सगळे आहा ती हे सगळो जागो हे करपाक सोदता खावपाक सोदता. ते म्हाका खबर ना आतां हेजेर कोर्टाचो आतां कितें फुडें हे आतां आमी आयज हेका ओपोज केला की तुम्ही आम्ही डेमोलेशन करूंक दिवचे ना म्हणून. अनिल बाब आता तुम्ही कोर्टान बॅलन्स एरिया आहा पळय ती लँड सर्वे आमकां दाखयना आनी एमपीटी दाखयना. ती सगळी एरियात गायब केल्लेली आमची 1,20,000 स्क्वेअर मीटर गायब केल्लेले. तर लँड सर्वे दाखयना आनी हे दाखयना आमकां एमपीटी आनी एमपीटी कडेन प्रॉपर हे येत ना प्लॅनूच ना तेंचे कडेन. बेस्ट ऑर्डर हे करता ही आमची जागा म्हणटा आनी हे दाखयता आनी भितर लँड सर्वे सगळे मिलाप हे करपाक. तुझी पोनी डॉक्युमेंट नाव सगळे नाव आहे आनंद धुरी म्हणून आमच्या आजाचें नाव आहा आनी प्लॉटूय आहा आमचो हो प्लॉट हो प्लॉट आमचो हेजेर नाव आनंद धुरी म्हणून आमच्या आजाचें नाव आहा. हे 1971 हो आमचो प्लान हो सगळो. तर हे म्हणटा आमचें इलिगल म्हणून सांगता. 100 वर्सांची पयलींची घरां ही सगळी पोर्तुगेज टायमाची घरां एमपीटी तेन्ना काय नासलेले. आता कितें बेस्ट नॉन आमकां हे करता आनी आता 25 वर्सां जालीं हांव झगडटा तेंचे कडेन. माझ्या कडेन मदीं येयलेलें ते की तुजें घर तूं सेटिंग कर हे कर आपूण हे करता म्हणून तुमकां हेजेर दिता म्हणून लिजार दिता म्हणून. हांवें म्हणलें लिजार कितें आमची जागा आमकां लिजार कितें दिता म्हणून हांवें हे केलें तेंचे कडेन. ते तशें आयकना म्हणून आतां हे बेश्टो जज आतां 2 दिसाचो जज येयला आनी डायरेक्ट ऑर्डर तेंच्या नांवान पास करता. ताका काय खबर वचून ना जज जी स्टोरी कितें आहा ती पेपर दाखयल्यार म्हणटा ते आपल्याक लागना तुमची पयली ऑर्डर जाली तेजेरूच आपूण हे ऑर्डर दिता म्हणून. तुमकां टार्गेट करता 100% कित्याक हांव सिव्हिल कोर्टाक डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक चुकोवन बसून ते म्हणटा ना ती आपल्याक लागना म्हणटा ऑर्डर डायरेक्ट जज सांगता. आनी काल 25 तारखेक ऑर्डर पास करता आनी 26 तारखेक डिमोलेशनाक धाडटा. हे कितें आमकां इश्टे हाडपाक बीन हे नाका टायम नाका. गव्हर्नमेंटान सद्याक रेग्युलरायज करता सांगता तुमची कितें मागणी बी आसा गव्हर्नमेंटान करपाक जाय न्हू लोकांक आमकां तुमी रिलॅक्स करा. हे नाकालेले एमपीटीचे कितें नाकाले आमकां हॅरेसमेंट हे आनी एमपीटी वयता थंयसर लोकांक सतयता सगळे कडेन हे करूंक लागता. आपली जागा खंय दवरूंक ना तेंच्यानी. आयज लोकांनी उठपा जाय हेज्या खातीर. लोकांनी आयज आवाज करपा जाय. हेंकां फक्त कोलाक आनी हेंकां तोच जागो जायो. लोकांक आमकां हे करपाक लोकांची जे ओरिजिनल घरां तुमी मोडून हे करपाक सोदता हांगासर. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.